नाव माझे वाघू भैरू वरक. पहिलीपासून मग आता कमी कमी 60 एक वर्सां जाय गेली आता जाल्यार हय लायट बी ना कांय ना कांय ना. भुरगीं शिकतले दियाचेर केरोसिनाचेर आनी जे वखदां केरोसिनचे हे लॉकडावन पडले पळय. लॉकडावन पडले टायमाक फुडें मदीं शाळा बंद उरली आनी मागीर आमकां केरोसीन मेळना. तेच्या पयलींच केरोसीन गोवोरमेंटान बंद केलें आमचें आनी आमी दियाचेर अभ्यास करतालीं. ती भुरगीं बेजार जातालीं. अभ्यास करूंक धर मेळना. घरान फॅन ना लायट ना तसलें कांय ना काळोख्यान. जिवण येयलें जाल्यार सायटीक सुद्दां दिसपा नासलें. अशी परिस्थिती आमची आसली आनी आमची भुरगीं ल्हान आसतना समजपाक लागली तेन्ना ती मातशी भियांक कशी लागली न्हू. काळोखान दीस काडले. अजय फक्त राखेल तरी मेळा. आतां कांय ना राखेल ना कांय ना न्हू. मागीर कितें करताले? मागीर काय दिवो पेटवलो वरचो हेच्या गोड्या तेलाचो आनी दीस काडले. गरमी जाताली गरमेच्या दिसांनी? हां गरमी जाता. फॅन बी काय ना? कांय ना कांय ना फॅन ना कांय ना. सो तशेंच न्हिदताले? हां. पण केन्ना घर सोडपाचें मनान येवना? ना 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 घर सोडपाचो मनान ना. आतां ही जाय तडे जागा प्रत्येकानी हाडायले प्रत्येकाची जागा. आनी पयलीं आमी भाटकाराचे साक्षीने रवल्ले न्हू हांगा. म्हणटकूच हसले थंय जर वचांक गेलो जाल्यार मागीर आमकां हें येना आनी तें येना. शेवट कितें जाता तरी जावं. भाटकारांचें मिठटा तें आमी मिठो पूण आमी मागीर हांगाच रवले. तेजे पयलीं तुमी कोणा कोणा कडेन गेल्ले विचारपाक आनी तांणी कितें कितें सांगलें तुमकां लायटी खातीर? तेंच्यान सांगलें भाटकाराची एनओसी सोदपाक लागले. एनओसी ना. मामलेदारान गेलो कलेक्टरान गेलो सगळ्याक आमदारा कडेन सुद्दां वचून येयलो. कोण सगळें कांयच दवरूंक ना. सगळ्यां कडेन वचून येयलो. पूण परत तेच्या मदीं घरांचे ते फोटो मारून बी हे सगळें करून सुद्दां आमी मामलेदारान दिले पूण तरी सुद्दां आमचे कांय कोणी घेतली ना. आमी इलेक्शनाक जेन्ना डोर टू डोर करताले आमी प्रत्येक दारादारान गेल्या उपरांत तेंचे प्रश्न विचारताले. तेंचे प्रॉब्लम्स ते इश्यूज कितें फेस करतात ते विचारताले आनी बरोवन घेताले आमी. सो प्रत्येक एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी प्रत्येक घरान कितें कितें प्रॉब्लम आहात कितलीं भुरगीं शिकल्यात कितले शिकल्यात आनी कोण बेकार आहात कितें कामाक वयतात ह्यो सगळो डेटा आमी त्या टायमाचेर घेतलेलो. आनी जेन्ना हांगा येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा लायटूच ना म्हणून. सो लायटी शिवाय इतलीं वर्सां कशें रावतात हो प्रश्न. कित्याक आमची जर 5 मिनटां लायट वचत जाल्यार आमकां फोन कंटिन्युअसली येता बाबा लायट गेली म्हणून. आनी इतलीं वर्सां तेंची भुरगीं ती जाणटी सगळीं अशी लायटी शिवाय रावता म्हटल्यार सरप्रायझींग. तेन्ना तकलेन आहलें की हांकां लायट दिवप कशें भशेन. मागीर कितें प्रोसेस केलो तुवें लायट दिवपाक? पयलीं म्हटल्यार ते टेनंट हांगासर ह्या प्रॉपर्टीन आनी टेनंट आसल्या कारणान सहज लँडलॉर्ड्स आहा ते एनओसीज दिनात. आतां इतलीं वर्सां तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केले. ते सांगताले कितलेशेच लोकां कडेन गेले आमी लिडर्सां कडेन गेले पूण ते जावं शकलें ना कारण एनओसी मेळना. सो आतां जेन्ना एनओसी मेळना तेन्ना वे आवट दुसरी काडची लागता. सो ताका लागून डिपार्टमेंट आमचे पॉवर डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक घेवन बसोन तांकां विचारलें वे आवट आनी कितें. सो एनओसी जर मेळना जाल्यार सिंपल वे हेल्थाची एनओसी घेवन करचें. सो तेन्ना हेल्थाक सांगलें हेल्थानी एनओसी दिली आनी इमिजिएटली आमी हेल्थाचे ऑन दॅट बेजीस आमी तांकां पावर सप्लाय दिलो. सो हे म्हाका दिसता बारीकशी गोश्ट पूण तांकां व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक इतलीं वर्सां लायट नासता आनी बारीकशी जर आपूण पर्सनल इंट्रस्ट घाल्यार डेफिनेटली जावंक जाय आसलें पूण तें जावंक ना इतलीं वर्सां. पळय आमचे कडेन सिनियर लिडर्स आहात पूण ते कित्याक ते सदांच आमकां कॉपरेट करतात. आमच्या डिसिजनाक ते एप्रिशिएटूय करतात आनी सपोर्टूय करतात. सो आमचें काम करपाची स्टायल डिफरंट आहा. आमी सकयल्या ग्रावंड लेवलीच्यान वयता म्हणजे स्थानिकाक फॉर एग्जाम्पल तांकां आतां लायट नासली जाल्यार बाबा हांकां कशी मेळटली हे आमची ऑफिस टीम वयताली आनी काम फॉलोअप करून घेताली. सो म्हाका दिसता पयलीं आमी विचार चेंज करची गरज आहा. सो राजकारण सद्या कशें आहा राजकारणी पयलीं म्हणटात आनी मागीर समाजकारणी. पूण जर आमी समाजकारण पयलीं केलें समाजकारण करून मागीर राजकारण केल्यार म्हाका दिसता असले प्रॉब्लम्स आहा ते सॉल्व जातले. सो ग्रावंड लेवलीच्यान वचपाची गरज आहा. कितले खांबे ओडचे पडले तुका आनी म्हणजे ते खांबे ओडचे पडले म्हणजे पयशे तुमकां घालचे पडले डिपार्टमेंटानूच घाले ना? पळय 15% चार्जीस आहात ते तुका बेर करचे पडटा. म्हणजे कोण लायट कनेक्शन घेता ताका करचे पडटा. सो तो 15% चार्जीस जे आहात ते हांवें म्हाज्या पॉकेटांतल्यान पे केले. पूण काकीक एक दीस सांगलें तुवें आतां आमकां लायट येतली म्हणून? हां सांगला.
मागीर आमी पुरलेच्या वखदां सांगला आयतां लायट येता हां आतां काय फटोवचे ना कित्याक खांबे व्हडले न्हू उबे केले हां पयलो विश्वास नासलो मग कामे उबे केले तेन्ना विश्वास बसलो हा कितले खांबे घातले सो ऑलमोस्ट 4 खांबे घातल्यात आनी न्यू वायर्स सगळे ओडून दिले तांकां आनी प्लस तांकां घरान बल्ब आनी लायट्स कितें जाय आनी फॅन बीन सगळें घालून दिला. आता जेन्ना ह्या अंजीत भाई कडेन गेले आमी चड पावटी सुद्दां मारूंक ना. तेंच्यांनी जे कितें शब्द दिला पळय तो तेंच्यांनी आपलो आपूण तेंचें सत्य केलें. म्हणजे तेंच्यांनी उलयतना सांगलें की कोण वांगडा सुद्दां हाडपाची गरज ना, स्वता कोणाचे आहा तुमी उलोवपाचें. पूण हांव स्वता पयलीं गेलो आनी अनंत साळगांवकार आसलो. तेंणी ताका सांगलें आनी हांव वतां बाई अशी अशी परिस्थिती आनी तेंच्यांनी पळयलें. म्हाका तेणी पयलीं सांगले शब्द की तुमचे लायटीचें करया आनी करया म्हूण सांगलें. ते शेवट आमचे लायटीचें केलें आनी आज आमकां तेणी सुखान दवरल्यात. फुडले आमी तुका उलयना पूण आज खरेंच उजोडाक आमकां दवरल्यात. गिमाच्या दिसांनी अशे आमी हाल काडटले आनी ते बोलावन फायदो ना, कारण तुमकां अशे त्रास काडलेले आहात आमी. पूण आतां जी ही लायट येयली आनी बाय आमकां फॅन बी आहा पळय तेन्ना आतां दिसता अशें की खंय तरी आतां जिवनान मातशें खंय तरी बाबा काय तरी मेळ्ळें, कळ्ळें. पूण जीत भाई केली हेणी भाईन केलें, जीत भाईन हें केलें ना आनी सादारण कडेन हें जावचेंय नासलें. हांव तुमकां आतां तांचें रिएक्शन कितें आशिल्लें जेसो सगळ्यान पयलीं लायट पेटली तांच्या घरान? तेंचें रिएक्शन तुमी मागीर तांकांच विचारा, पूण तेची एक स्मायल ती व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना तेंची लायट पेटली आनी तेंच्या तोंडार स्मायल येयलें पळय तेतून सॅटिस्फॅक्शन आमकां मेळ्ळें. सो म्हाका एकट्याकूच न्हू, म्हाज्या एंटायर टिमीक, म्हाज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक, डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक सुद्दां एक तेंची स्मायल ती लायट पळोवन ते खरेंच खुशी जाले. म्हणजे आमकां सुद्दां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें की बाबा येस आमकां निवडून हाडून आमी कितें तरी केलें बारीक सामान्य लोकां खातीर. खूब जाण म्हणटात की कोस्टल बेल्ट आनी आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन टुरिजम डेस्टिनेशन मोरजी मांद्रे. पूण तुका एकूच रिक्वेस्ट करता, तूं एक दीस तुजो मिडिया टीम घे आनी ते कोस्टल बेल्टाच्या घरांनी तूं भोव. तुका सेम अशी परिस्थिती लायटी आसतले पूण अशें घरां दिसतली तुका. म्हणजे इतलो वर्ल्ड टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणटात आमी येदे व्हडले मोरजी मांद्रे एक, पूण त्या वाड्यांनी तूं वच आनी तेन्ना तुका कळटलें लोकांची परिस्थिती कितें आहा ती. फाटल्या दिसांनी मिडियार पळयलें आसतलें तुमी, एकले चली तेणी आपले बापूय आवय आनी भाव एक्सिडंटान ना जाली 2019 शिवोले ब्रिजाचेर. ते कितलीं वर्सां चली घरान एकट्यात आसताले, ते कामाक वयताले, काम सोडचें पडलें कित्याक टेनन्सी इशू हा मॅटर आहा आनी केस आजून मामलेदारान चलता. घरान थंय टॉयलेट ना, येद्याच्या खोपीन कशी रावता. म्हणजे एक एग्जाम्पल दिला म्हणून तुका हाले एक दीस टीम घेवन वच. म्हणटात मोरजे मांद्रे व्हडले, जेचे कडेन आसा तेचे कडेन आसा पूण तेचे कडेन ना, तेचे कडेन कांयच ना, सारकें घर रावपाक ना, ही परिस्थिती आहा. आयज म्हाका तरी दिसता आमी बाकीचे डेव्हलपमेंट करच्या पेक्षा टेनन्सी एक्ट जो आहा तो फास्ट ट्रॅक करपाची गरज आहा. आनी असले बारीक सामान्य लोक जे स्थानीक आनी इतले वर्साचे थंयच्यान तेंचे पिडयान पिडया थंय रावतात तेंचेर आयज इंडस्ट्री जातात. कित्याक व्हॅल्यू वाडल्या प्रॉपर्टीची, लँडलॉर्ड दिवंक सोदना पूण तांकां दिवंक सोदना, पूण एटलिस्ट तेंचे घर आहा तांकां तरी सोडपाचें, तांकां खंय तरी कितें तरी जस्टिफाय म्हणजे सरकारान तांकां न्याय दिवचो. अशे गोश्टी आहात. आयज आमी सरकारान आहा, आमी कितलोय प्रयत्न केलो जाल्यार आमी एकटे इंडिव्हिज्युअली करूं शकना, ओ चीफ मिनिस्टर करूं शकना, ओ रेव्हेन्यू मिनिस्टर करूं शकना. जर स्थानीक जर वांगडा रावले आनी ते जर फुडें सरले जाल्यार डेफिनेटली आमकां स्ट्रेंथ मेळटली करपाक. म्हणून म्हणटा तुका येदे व्हडले टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणटा पूण ते घरा पळयात तुमी कशें आहात. आमी पयलीं समाजकरण करपाक शिकोवंक जाय. आमी समाजकरण जर पयलीं करीत जाल्यार असले बारीक इश्यू सॉल्व जातले. आतां म्हणटात ते आतां आमी खरेंच खूश आहा. जीत भाईन जे आतां जे आसा आमकां दवरल्यात बघ खरेंच खूश दवरली आहा. आतां हे चवथे फुडें येता चवथी कडेन खराच तेणी मनपूर्वक म्हाका दिसता की तेची खरी इच्छा आसली भाईची आमच्या घराक उजोड पेटोवपाची आनी तेणी सुखान दवरली. आतां कमीत कमी 1.5 वरां सायद येयले आनी म्हाका दिसता की म्हाजे कडेन आजून पर्यंत जे एक्सपेक्टेशन म्हाजे कडेन म्हणजे हांवें स्पिडीन काम करूंक जाय ते स्पिडीन काम वचना कशें. कित्याक पळय आमी हे गव्हर्मेंट मिशिनरीज म्हणजे गव्हर्मेंट कशें चलता ते फर्स्ट टायम आमी एक्सपिरियन्स करतात. सो हांव रावंक म्हणना गव्हर्मेंटाक कोणा तेंची
ऑफिसरांची काम करपाची पद्दतूच ती आहा. पूण आमची पद्दत कळली आमची पद्दत स्पिडीन काम करप म्हणजे आयज सांगलें जाल्यार फाल्यां जावंक जाय पूण ते खंय तरी टायम लागता आनी ताका लागून 1.5 वर्स जाय ते येयले पूण जे म्हाका कामां जाय आसले इतकी स्पिडीन वचपाची ती जायना. केन्नाय आमचे चीफ मिनिस्टर केन्नाय म्हाका प्रश्न करता इतले स्पिडीन कित्याक रे घाई गडबड करता. हांवें म्हटलं म्हाका जायना कित्याक जे कमिटमेंट हांवें सांगलां दिला म्हणजे मॅनिफेस्टोचेर सांगलां किंवा कोणाक घराघरांनी कमिटमेंट केल्या ते फुलफील करूंक जाय. एटलिस्ट 100% जायना जाल्यार खंय तरी 70-75% तरी कंप्लीट करपाक जाय म्हाज्या टेन्युरान. कित्याक तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या तेंच्यांनी मतां मारल्यात की एक एक्सपेक्टेशनान की बाबा ह्यो करतलो कितें तरी. आतां ते करतलो ते दाखोवंक जाय करून न्हू. बेश्टे आमदार जालो म्हणून मिरोवपाक आमदार म्हणून भोंवलो म्हणून जायना ते काम करपाक. सो ताका लागून म्हाका खूब स्ट्रेस येता म्हाका म्हणल्यार डिस्टर्ब जाता हांव की कामां जे पद्दतीन हांव स्पिडीन सोदता ती जायना. सो ताका लागून जाता तो शक्यतो ट्राय करता अर्दो तरी टर्म जाल्या उपरांत खंय ना खंय कितें कितें प्रोजेक्ट्स हांवें न्यू हे केल्यात प्रोसिजर फॉरवर्ड केल्या ते जावचे म्हणून. पळय डायरेक्ट उलयल्यार हांव मतदाराक प्रत्येक मतदाराक इतलेंच सांगूंक सोदता की आयज तुमकां आमदार तुमकां जाय तसो मेळ्ळा जो तुमचे कडेन केन्नाच एरोगंट उलोवंक शकना किंवा तुमकां धमकी दादागिरी आनी असले हिसडे. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता प्रत्येक सगळ्या नागरिकांक की कितेंय आसूं बारीक गोश्ट तुमी डायरेक्टली या म्हाका मेळा तुमचे सॉल्व करपाचो प्रयत्न हांव करता. 100% खंय तरी वे आउट मेळटलो तांकां कितेंय आसूं ते बारीक मोठे एज्युकेशनाचे आसूं स्पोर्ट्साचे आसूं किंवा जे सिनियर सिटीजन्साचे इश्यूज आसूं कितें आसूं महिलांचे इश्यू आसूं. कित्याक आयज बऱ्या पद्दतीन महिला पळय एवरी विलेज आमची महिला सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कशें जनरेट करप. कालूच तुवें गांवांत 150 वयर महिला एक म्हयनो कोर्स केला तेंच्यांनी हेचे पांयपुसणी करपाची कोयराचे आनी इतले उमेदीन तेंच्यांनी केला ती आतां आपले बिझनस स्वताचे 30 बायलां भितरली स्वताचो बिझनस कंटिन्यू करूंक सोदतात त्या फिल्डांत. फुडें सरा तुमी सांगा ल्हान भुरगीं सुद्दां आसना मत मारतले कोणाक मत आहा तेणीच येवन सांगा भशेन ना. ल्हान भुरग्यांनी सुद्दां आपले इश्यूज आहा स्कुलांतल्या भुरग्यांनी तेंच्यांनी सांगप म्हणजे डायरेक्टली या तुमी तुमचो कितें प्रॉब्लम आहा इश्यू आहा तो सांगपाचो सॉल्व करपाचो प्रयत्न न्हय. पळय हांव सदांच सांगता इलेक्शनाक खूब टायम आहा इलेक्शन येता तेन्ना राजकारण पळया पूण आयज आमकां कॉन्स्टिट्युन्सी आमची स्ट्रॉंग करपाक जाय आनी ती कॉन्स्टिट्युन्सी जर स्ट्रॉंग करतले जाल्यार प्रत्येक सामान्य बारक्यान बारीक नागरीक सगळो एकठांय येवपाक जाय डेव्हलपमेंटा खातीर म्हाका सपोर्ट करपाक आनी हांव तांकां सपोर्ट करपाक. सो मागता सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी येवचे आनी जे आपले डिफिकल्टीज आहा ते सांगचे. जर हांव मेळोंक ना फोनारूय मेळोंक ना जाल्यार तांकां पर्सनली मेळोंक ना म्हजें ऑफिस 24 आवर्स थंयसर चालू आहा फोन चालू आसता आयतारचें सुद्दां म्हजें ऑफिस चालू आसता. सो जे तुमचे आहा थंयसर तुमचे ग्रिवेन्सीस आहा ते बरे तुमचे इमिजिएटली सॉल्व जातले तुमच्या डोर स्टेपा कडेन तुमचे कितें आहा ते इश्यू सॉल्व करून दितले. सो पयली दिवाळी आसतली जेन्ना तुमी लायट पेटयतले आतां येता ती आतां हय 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 पयली दिवाळी आतां दिवाळी येतली बघ तेन्ना ही लायट पेटयतले आनी सदांच भाईचो उगडास उरतलो जीत भाईचो. आमी लायट पेटोवन गेलो काय जीत भाईचोच उगडास उरतलो. कित्याक की इतलें सूख हे आसात आमकां कोणी दिलें ना. भुरग्या बाळांचो सगळो आमचो इवाड जालो तो खंय जालो.